बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगेचे इष्टनो तुमकां सुमेस्तां. कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 आणि 9 तारीख सध्या काळाचो 22वा हप्तो वर्ष 2. आज आम्ही सांसुआ बाप्तिस्ताची शीस कापणी वा मरण उडासा खाडटा. आज आयतार देखून हे स्मरण आम्ही आचरण करिना, पण आयतार नाही असलो तर आज आम्ही हे स्मरण करते असल्या. सांसुआ बाप्तिस्ताची शीस कापणी वा त्याचे मरण. आयसो दीस भारतांत राष्ट्रीय खेळा दिवस म्हणून नमयारला. तशेंच इंटरनॅशनल डे अगेन्स्ट न्युक्लियर टेस्ट विश्व संस्थेन नमयारलेलो दीस हो. तर आता आयच्या नियाळाक आयचे दुसरे वाचप आम्ही घेऊया. जाकोबाचे पत्र अध्याय 1:17-18, 20:1-2, उपरांत 20:7. संजाकोबान बरयल्ल्या पत्रांतले वाचो. बाबा भयणीनो, हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गींतावून येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जाऊन असलेल्या बापातावून ते देवून येता. त्या बापातही बदलावन ना, बदलावण्याची सावळी लेगून ना. त्याचे सगळे रसनेत आम्ही प्रथम फळां जाऊनच्याक आपलेच कुशेन स्वतःच्या उतरा मरिफात ताणे आमका जल्म दिला. देवान तुमचे ते लायला आणि तुमका तारण देऊक सत्ता ते उतर नम्रतेन घ्या. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यावर मात्र पावना, त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीजे, नंतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. देव आमचो बाप नितळ आणि निर्मळ म्हणून लेखता तो धर्म हो. अनतांक आणि विद्विंग त्यांच्या गरजांनी पावचे आणि संसाराच्या ओस्यातावून पयस रावचे. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. बहुनोनी बनिनो, अपुरबायची लिसावा आईच्या अपुरबायच्या वासपांत आसात. जाकोबो म्हणता की हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गींतावून येता. हर एक बरे देणे वा दान बरें काम देवातावन येता. त्या देखून खंयसर बरेपण घडटा थंयसर देव आसा. कित्याक देवातावन मात्र बरेपण येवंकूच साध्य. तर आमी उडास दवरया. आमी क्रिस्तावांनी मात्र बरें करचे न्ही, कॅथोलिकांनी मात्र बरें करचे न्ही. जर कोण एकलो बरें करता ताचे ते देवाचो अत्मो काम करता आणि तसल्याक आम्ही पाठिंबो दिवचे आणि ते बरें काम आणखी सडीत वरान करच्याक आम्ही आमचो आधार दिवचो. उडास दुसऱ्या
जर आमकां कांय तरी वायट घडलां जाल्यार उडास दवरया. देव कदीकच आमकां वायट दिना, कित्याक तो जावन आसा बरेपण असो दाता. तर वायट खंय धांवन येता? सैतानां धांवन येता. आनी थोडे पावटी देव अशें घडोवंक आमकां सोडता, कित्याक म्हळ्यार ताचे मुखांतर तो आमकां एक लिसांव शिकोवंक आशेता. भुरग्याक सदांय आवय कोडू दिवंक आशेना, गोडशें दिवंकूच आशेता. पूण जर कोडू दिता जाल्यार त्या भुरग्याच्या बऱ्या भलायकेच्या नदरेन. तशेंच देवी हें दुसरें सत आमी मतीन दवरचें. त्या देखून आमी देदेसपोर जावचे न्ही, भावार्थ सांगचो न्ही वा निराशी जावचे न्ही. देवाचेर आमचो भावार्थ कोसोवया आनी उडास दवरया. हरियेक उत्तम दान आनी देणें सर्गिंतावन येता. उपरांत आनी एक उतर तो म्हणटा, देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करिजे. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करिजे. एखाद्या वेळा तुमी करिनात जाल्यार तुमी तुमकांच फटयतात, तुमी तुमकांच फटयतात. फटोवचे म्हणल्यार कळलें गे तुमकां? ह्या दिसांनी जायतीं जाणां हांव इंग्लंडाचो पाद्र्यापो, हांव इंग्लंडाची सिस्टर, तुमकां पयशे दिवंक आशेता, तुमकां कुमक करूंक आशेता म्हणून फोन करन, फेसबुकार चॅट करन, म्हाका इतले पयशे घाल आनी हांवें तुका इतले पयशे धाडल्यात, ते एअरपोर्टांत आसात, इमिग्रेशनांत आसात, कस्टम्सांत आसात, ते थंय तावन भायर येयल्यार इतले पयशे घालिचे, आनी इतले पयशे घाल्यार तुका इतले मिलया मेळटात, ते कॅश हांवें तुका बॉक्सान घालून धाडल्यात म्हूण बॉक्साची फोटो, पयशांची फोटो, ताचे मागीर तुका धाडल्ल्या एक धाडल्ल्या कोरियराची स्लिप फोटो काडून धाडटात. आनी हांगा कितें जाता की म्हळ्यार लोक पयशे भरता अकरेक लाखा कडल्यान पयशे भरले उपरांत समजता की हो मनीस फटयता म्हूण, आनी अकरेक फटोवन पडल्या. पण त्या दिसांनी दोगां तेगांनी म्हजे लागीं असल्यो काणयो सांगल्यो आसात. आनी म्हाकाच आदल्या वर्सा एका व्यक्तीन अशें ट्राय केल्लें आसा, पूण म्हाका तसो नाटक कळ्ळो आनी ताका हांवें एक पयसोय बांदूंक नातुल्लो. पूण फोटोवचें, मोस करचें, माकोड करचें प्रयत्न थंयसर चलले. त्या देखून जाकोब म्हणटा, तुमी उतर आयकल्यार पावना तें पाळीचे, पाळी ना जाल्यार आळे अशें जाता, म्हळ्यार तुमी फटोवन पडटात. तर आतां आमी कॉयरांत आसचे मुखांत्र, रेतिरेकवेचे मुखांत्र वा आराधनांत भाग घेवचे मुखांत्र, सदांय मिसाकवेचे मुखांत्र आमी संपूर्ण क्रिस्तांव जाता गे. सदांय बायबल वाचचे मुखांत्र आमी क्रिस्तांव जावंक साध्य आगे. हाका जवाब येस एन नो, वय आनी न्हय. भोवन निबडिनो, केदना जेजू ताचे दैवीक जिवीत आमच्या जिवितांत वमता, बियाळो वमसो. तशें केदना जेजू ताचे दैवीक जिवीत आमच्या जिवितांत वमता,
पवित्र स्नान मुखांतर आमी क्रिस्तांव जाता पैगी। सो हंगसर दोन संगती आसात, एक देवाचे देणे म्हणल्यार ताणें तें दैवीक जिवीत आमकां दिवचें, आनी दुसऱ्यान आमी तें स्विकार करचें। आतां बौतिज्मा वेळार आमकां तें कळीत ना, आमी रडो नासल्या वा घट्ट न्हिदो नासल्या, आमी ल्हान आसल्या, पूण आमच्या आवय बापायक कळीत आसा, आनी तांणी कळीत आसून एक निर्धार घेतिल्लो, आनी तांच्या निर्धारा मुखांतर आमी आमचे थंय तें दैवीक जिवीत स्विकार केला। तर हे देणे एक फ्री गिफ्ट फुंक्याक आमकां मेळ्ळें। आतां आमी काम केल्यार पयशे जोडटा, शिकोन परिक्षा बरयल्यार डिग्री जोडटा न्ही, पूण हे भावार्थाचे देणे तशें न्ही। देवान आमकां फुंक्याक दिल्लें जावन आसा। आतां हे देणे जोडिल्ल्यो उपरांत आमी कितें करूंक आसा? 2013 इसवेंत ब्रिटनाचो प्रिन्स जॉर्ज जल्मल्लो, आनी जल्मोचे खातीर आनी मुखार ताका मेळच्या कुरवा खातीर ताणें कांय केल्लें ना, तें ताका फुंक्याक मेळ्ळें। पूण जल्मल्ल्या दिसा जावन तो कुरव जोडच्याक एक जोगतें जिवीत जिवंक तो शिकला न्ही। एका रायकुवरान वाडटना कशेंय वाडना तो, ताका ट्रेन करची, ताका शिकोवची कशें चलजे, कशें उलयजे, कितें करीजे, कितें करिनजो, हें पुरो ताका शिकयतात थंयसर रावल्यान, आनी तें शिकप ताणें जोडलां, आनी मुखार राय जावच्याक ताणें आपणाकच तयार केला। तशींच मुखार भोवन आनी भयण जेजून आमचें तें वंपुल्लें तें दैवीक जिविताचें बीं आमचे तावनी एका रितीचें जबाबदारीचें जिवीत आशेता। हांव कशेंय जियेता म्हळ्यार जायना, आमचे तें देणे फुंक्याक आमी जोडलां वय, पूण त्या उपरांत हांव कशेंय जियेता आनी कशेंय जियेल्यार जाता म्हूण आमी चिंताव जाल्यार आमी आमकांच फटयता, तेंच जाकोब आज म्हणटा। आदीक न्हू जेजूची शिकोवण आमी शिकोवंक आसा आनी त्या शिकोवणे प्रमाणे जिवंक आसा। जाकोबांचे बळी देवाचें उतर आयकल्यार पावना, वाचल्यार पावना, त्या प्रमाणे जिवंक आसा। पूण भणिनो आमचे लागीं जायते सांत भक्त आसात। आज स्नानीक जुवांच्या शीस कापणेचे फेस्त आमी समरंभता म्हणे। आतां ह्या सांताक आमी घेतले जाल्यार ते भागे भोंवतो आनी तांकां आमी आमचो मान दितां, ते भागे भोंवतो आनी आमच्या मानाक फावो न्हय, ते बरे शर्माव सांगले तांणी, बरे बूक बरयले म्हण, बदलाक तांणी देवाचें उतर आयकलें वा वाचलें आनी त्या प्रमाणे तांचें जिवीत तांणी मांडून हाडलें। तर सांतीपण केवल वाचच्यांत मिसांत भाग घेवच्यांत, आराधनांत भाग घेवच्यांत, युट्यूबार आसल्ल्यो रेतिऱ्यो पुरो आयकुच्यांत वा त्या रेतिरेंनी भाग घेवच्यान आटापून ना। देवाचें उतर आयकुच्यांत आनी ते वाचच्यान आटापून आसा। तर आज देवाचें उतर आमी वाचून आयकून नियाळ केल्ले उपरांत आतां उरिल्लें एक काम कितें म्हळ्यार
ते उतर आमी पाळचे आणि हे हर एक दिसाचे काम ते करून आमी मुखार सरयांगी। भवन बनीन आई कीर्तन सो श्लोक एक सवाल जन आता सर्वेस्परा तुझा पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जाय तुझा पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जाय आनी एक उतरान सांगचे जाल्यार देवा सर्गींचे राज कोणाक फावो जाय हे सवाल या सवालाक जाप आमकां कीर्तनांत दिल्या कोणाक फावो जाता जो कोण नितळ जिणी जियेता न्याय नितीन चलता काळजांतां सत उलयता आपले जिबेन पेल्यासो निस्कुचार उलयना पेल्या कसलोच अन्याय करिना शेजाऱ्याचे नांव पाड करिना आणव्या मनशाक कोण कंटाळता देव भिरांतीच्यान चलता असल्याक सर्ग फावो जाता मुखार तो म्हणटा कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक सुकोना रीण दिता पूण वाट घेना निरप्रद्या वयर लॉन्स कांय ना असल्याक सर्ग फावो जाता तर हे कीर्तन मागताना वा मागले उपरांत आमी एक आज परिक्षा करूंक आसा एक होमवर्क करूंक आसा कसले होमवर्क हांव कितली नितळ जिणी जियेता म्हाका सर्गाक वचूंक जाय न्ही गी आनी सर्गाक वचचें जाल्यार हांगासर स्पश्ट आसा की हांवें नितळ जिणी जियेची त्या देखून आज आमी विचारन पळोवया हांव कितली नितळ जिणी जियेता कितल्या मापान न्याय नितीन चलतां हांव सत उलयतां गे हांव पेल्याक अन्याय करतां गे शेजाऱ्याचे नांव पाड करतां गे हे कीर्तन एक चेकलिस्ट जावन आमी वापरया आनी आमकां कितले मार्क्स मेळटले म्हणून आमी पळोवया तर आतां कीर्तन मागया उरलें काम उपरांत आमी करचे। श्लोक सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत जो कोण नितळ जिणेची येता न्याय नितीन चलता काळजांतावन सत उलयता आपले जिबेन पेल्यासो निस्कुचार उलयना असल्याक फावो जाता सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना शेजाऱ्याचे नांव पाड करिना जो कोण अन्व्या मनशांक कांटाळता देव बिरातीच्यांक मानान लेखता असल्याक फावो जाता सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत जाका कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक सुखना रीण दिता पूण वाड घेना आनी निराप्राद्या वयर लोन्स कांयना असल्यांक फावो जाता सर्वेस्परा तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन। कोवीड पिडेतावन कश्टातल्या बसोत मागणे मोगाळा बापा तू सासना तावन आमचो मोग करताय आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय ह्या वर्त्या देण्या पसोत आमी तुका अर्कां दितांव आज सगलो संसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान
आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बोरीं केलीं। आज संवसाराच्या चराई कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळ्याची दिश्ट घाल। तांकां वेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर। कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासनीक जिवीत लाभय। कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दिता। हें वॅक्सीन पिडे विरोद सुसच्यान यशस्वी जावं। दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हण आमी तुजे लागीं मागता। कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांध्यांक तूं सोसनिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ। तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनांत जिंकर। ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकारींनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी। हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबातावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांध्यांक शाबीत राख। काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोवच्या आनी भुकेन आसच्या भावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबूं दी। हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या भुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी भुसावण लाभय। मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी। सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यांक बसोत विनाती कर। आमेन। देवसो आशीर्वाद मागून घेयात। सर पुद्वेदार देव, बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। आमेन। आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा। प्रतीक जावन फादर लँसी मेंडोन्सा कर्मेलीत, लॉयड डिसोजा कंडिविली मुंबय तावन, मौरी सिक्वेरा संपिगे मंगळूर तावन, संजय पिंटो बाळकुंजे उडुपी तावन, डियोना बुकेल्लो मंगळूर तावन आनी ग्रेसी डिसोजा मुंबय तावन तुमकां जल्म दिसाचे सुभाशे हॅपी बर्थडे म्हणटा। देवाचे आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता। त्या संगता विलियम आनी मेरी सिक्वेरा सुरतकल मंगळूर तावन काजर जावन आजीक 30 वर्सां सोंपयतात। शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें। भोवनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार हांव मागतां। हांव फादर स्टिवन पिरेरा कर्मेलीत याजक, उनी आड हेरांक धाडूंक विसर नाकात। पयले परत मेळटा।